येवकार तुमकां सगळ्यांक. आमी सद्या आसा ते म्हणल्यार ओल्ड गोवा बायपास हायवेचेर आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता. हांगासर एक गाडी आसा BMW कार, ती म्हाका दिसता सेल्फ एक्सिडंट जाल्लो आसा आनी अशें दिसता की खूब स्पिडीन नाशिल्लो अशें दिसता, कारण ती रस्त्या भायरसून गेल्या आनी डायरेक्ट वचून तिणी जी थंय हें आसा व्हडली वॉल आसा ते वॉलीक धक्को दिवन थंय वचून स्टॉप जाल्लेलो आसा. म्हाका दिसता रातचो एक्सिडंट जाल्लो असो अंदाज आसा, अजून पर्यंत म्हाका म्हायती मेळूंक ना. बट हे गाडयेचे सगळे एअरबॅग फुललेले आसा आनी गाडी डॅमेज जाल्लेली आसा. सो अशा तरेचे मोठ्या प्रमाणान हे गाडयेचें लुकसाण जाल्लेलें आसा. स्टुडंटा खातीर कदंबा फ्लॅटी वयल्यान रुपेश रावत. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.